हॅलो गुड मॉर्निंग गायज, कशा गोंयकारांनो. आयची ब्रेकफास्ट पळोवपाक शकता सेम कालान तशेंच डोसा आनी क्रीम पळोवपाक शकता. क्रीम चला तर ब्रेकफास्ट करया पयलीं. आनी आयची ड्युटी अजून पळय काय खबर ना कितें आसा ती, पूण आसतली तगडा ड्युटी आसतले आज बी. रमजान फाल्यां पर लागीं येयलें न्हू, तर ड्युटी उरतलीच. आनी तुमी सगळे कशे आहा कमेंटा बरया, सगळें जावन बरें आहा न्हू. च्या आनी डोसा आनी क्रीम आनी कांय ना ब्रेकफास्टाक. कॅबेजा भाजी आहा पूण कॅबेजा भाजी म्हाका तितलीशी आवडना, पूण हांव कॅबेजा भाजी खावपाक वचना. चला तर मेळया ज्या जाग्यार ड्युटी वयता त्या जाग्यार कितें कामाचें पळया. तर फ्रेंड पळोवपाक शकता तुमी हो सनरायज पळय, आयज कितलो मस्त एकदम बरो व्हडलो सनरायज जाला. न्यू सामको क्लीन दिसता पळय. चला तर आतां हे ड्युटी सुरवात करया आमी आनी मेळया मागीर बरें. चला तर फ्रेंड्स आतां येयला हांव घरा आनी न्हांवन धुवन रेडी आनी क्रीम बीम लावन चला यो. चला तर च्या बी पिया. आतां ड्युटी कितें आहा ती पळया. जाली पळय 10 जावपा आयली, 10 जाली जावपा आयली ना 10 जाली. चला तर या आतां ड्युटी कितें आसा तें पळया. शेविंग केल्ल्यान सगळें तोंड जळटा क्रीम लायल्या उपरांत. चला तर आयज रमजान, फाल्यां 17 तारखेसान रमजान सुरू आनी आयज लास्ट दीस 17-18 तारखेसान. चला तर आतां हांव येयलो साम न्हांवन धुवन रेडी जावन पळयलें आसता तुमी. आनी आतां हांव ब्रेकफास्ट करता. हे पळोवपाक शकता तुमी भाजी मिक्स वेजिटेबल भाजी आनी हे डोसा सकाळी एकूच खावन गेलो हांव सकाळ फुडें. आनी हे जालां मातशें थोड्यांक लागून. आतां येवन ब्रेकफास्ट रेडी करप म्हळ्यार जायना न्हू, म्हणून एक खावन गेलो. आनी आतां पळोवपाक शकता तुमी हांव ब्रेकफास्ट करता भाजी. आनी ड्रायव्हर म्हणटा सदांच खावन पिवन तगडा रावपा जाय पोट भरून, गाडी सारकी चलोवपाक शकतले. बेश्टें म्हळ्यार जे ड्रायव्हर लोक पळयता तांकां खबर आसता. चला तर बरें पयलीं ब्रेकफास्ट करता मागीर मेळटा. बरें बाय. आसता ड्युटी सकाळच्यान. तर फ्रेंड्स आतां हांव एक ड्युटी करून आयलो आनी दनपार 2-3 ड्युटी केली. ब्लॉग शूट करपाक तितलें मेळना म्हाका. आनी चला तर आतां हो ब्लॉग हांगाच एंड करया आयचो. आनी फाल्यां मिनी ब्लॉगाक कितें आहा तें पळोवया, फाल्यां कितें ड्युटी आहा ती. चला तर बाय बाय, गुड नायट, सी यू टुमारो, बाय बाय, लव यू.